social worker Sanjay Bade along with Anil Kerkar came forward to say that the survey and site inspection of Sikol village should be rejected. We should not rely on the people who come from outside and ask for a survey. First, the survey should be done on the illegal bungalow which is constructed in the boundary of Old Goa Church. गोय चर्चीबद्दल जे सायट इन्स्पेक्शन 18 तारखेक फाल्यां दवरलेलें आसा ती करणी सेना म्हणून कोण तरी गोंयान एक राजपूत म्हणून गोंयान येता कोण आनी ताका हांव गोंयचो इतिहास जो आसा गोंया बद्दल भाव जे आमचे बंधू प्रेम जे क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव म्हणजे प्रेम जे आसा एकामेका बद्दल ते अबाधीत दवरपाक लागून खंय झगडी झुजां जावंक पावना म्हणून आमी आयज DIG जो डेप्युटी इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ पुलीस C&R एका लेटर केला आनी तितून तांकां कळयलां 18 तारखेक फाल्यां सायट इन्स्पेक्शन आहा ते कायंडली स्टॉप जावपाचें कित्याक आमी तांकां अशें सांगलेलें आसा की आनी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाक अशें सांगलेलें आहा पयलीं सायट इन्स्पेक्शन आर्किओलॉजीच्या अंडर जें जाता ओल्ड गोवा जी चर्च जी आसा ते आमचे व्हडल्यान एक मोन्युमेंट्स म्हणून आसा ते व्हडले आनी ते फेमस आसा ओल्ड गोवा चर्चीच्या भितर कंपाउंडच्या भितर एकट्यान C. शायना म्हणून कोण तरी एकट्यान नॉन गोवन्स तिणी बंगलो बांदलेलो आसा पयलीं तिचें इन्स्पेक्शन हें पयलीं कंपल्सरी जावपाक जाय म्हणून हांवें सांगलेलें आसा तिचें पयलीं इन्स्पेक्शन घेयात ते केन्ना बांदलें गोवा स्वतंत्र जावच्या पयलीं बांदला तो गोवा स्वतंत्र जावन जाल्या पयलीं आनी जो करणी सेनाचो मनीस जो गोंयांत देवूळ आसलेलें म्हूण सांगता हांव हिंदू आसलो म्हाका अभिमान आसा प्रेम आसा देवा बद्दल प्रेम आसा तुमी येवन गोंयांत कोणी येतले रातोरात ते मुर्ती दवरतले आनी सांगतले की हांगा देवूळ पयलीं आसलें जे आमी जे ते दिसा व्हिडिओ व्हायरल जाले तेतून सुद्दां आमी अभ्यास केलेलो आसा की गोंयांत जे हेजे फुडें जे कितें जावपाचें आसा गोंयचो CM जो सांगता आपूण पयलीं पोर्तुगीज काळान जी देवळां मोडून गेलेली ती रिस्टोर करतलो म्हणून खंय तरी अशें तरी दिसता करणी सेना ही कोणाची कोणी हाडून दवरलेली गोंयांत आसा ताका लागून ताका खत पाणी जे कोण घालता न्हू ते पयलीं स्टॉप जावपाक जाय आनी पयलो बंगलो जो आसा बांदलेलो आसा हो कंपाउंडाच्या भितर हेजेर पयलीं आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान हांवें सांगलें सर्वे करपाक जाय आनी इन्स्पेक्शन जावपाक जाय म्हणून हांवें ताका एक लेटर केल्लेलें आसा हांगा लेटर केल्लेलें आसा परत आनी तेंचें एक आर्किओलॉजीचें डिपार्टमेंट जें आसा ताका हांवें लेटर केल्लेलें आसा आतां व्हरोन दिता हांव की सुपरिटेंडंट ऑफ आर्किओलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया ओल्ड गोवा तांकां व्हरून आतां एक लेटर दितलो पयलीं म्हाका तेजें सर्वे आनी सायट इन्स्पेक्शन पयलीं जाय आनी तो बंगलो जो बांदलेलो आसा तो पयलीं तुमी मोडात आनी जे कितें गोंयांत जे कोण कितें नाका जाल्लें करता आनी आमचे बंधू प्रेम जे क्रिस्तांव भाव आनी हिंदू भाव जे आमचे गोंयांत जे रावता खूब वर्सां जालीं आतां कोण येतलो आनी आपूण सायट इन्स्पेक्शन मागतलो आनी कोण राजपूत जो आहा न्हू ताका हांव सांगूंक करता हांव हिंदू तूं हिंदू आमी हिंदूचे प्रेम गोंयांत जे आसा पोर्तुगीज गेल्या उपरांत आनी पोर्तुगीज आसा पसून आयज जे आमी आसात गोंयांत हे आमी सगळे भाव हिंदू भाव ताका हांव सांगूंक करता आयज की म्हाज्या कुशीक जर क्रिस्तांवाचें घर जर आसा किंवा आनी क्रिस्तांवाच्या घरा कुशीक हिंदूचें घर जर आसा एकामेकाक मेल्या उपरांत कोण पयलीं पावतलो राजपूत पावतलो आनी हे जे कोण जे आयज सांगता न्ही हे इलेक्शनाचो स्टंट जो आसा तुमी मातसो बंद करात आनी गोंयच्या CMान हेतून पर्सनली आपूण इंट्रस्ट दिवपाक जाय हे जे नाका जाल्ले कोण करता न्हू आनी असले ते कोण जर स्टेटमेंट जर दिता पयलीं हांगा देवूळ आसले आनी पयलीं कितें चर्च आसली किंवा क्रिस्तांव भावूय आमचे बरे आसा ते केन्नाच अशें म्हणिना फाटल्या दिसांनी असो एक इन्सिडंट जाल्लो कोणी तरी खुरीस मोडलेलो आनी व्हडली कितें भानगड जाल्ली तेन्ना मनोहर पर्रीकर आमचो गोंयचो लेट मिनिस्टर आसलो तेन्ना तेणी एक स्टेप घेतलेली पूण अशें गोंयांत जावंक पावना की आमचे क्रिस्तांव भाव आनी हिंदू भाव किंवा आमचे हिंदू भाव क्रिस्तांव लोकां कडेन कामां आहा क्रिस्तांव भाव आमचे हिंदू कडेन कामां आसा एकामेका कडेन वयर जावंक पावना म्हणून आमी हे स्टॉप करपाक सांगला सायट इन्स्पेक्शन फाल्यां जावंक पावना पयलीं इन्स्पेक्शन ओल्ड गोवा चर्चीचे कुशीक बंगल्याचे आसा C. शायनाई जो गोंयचो CM हांव सांगता तूं हेजेर पयलीं लक्ष घाल आनी तो पयलीं बंगलो मोड मागीर फुडलें कितें पळोवया तें सांगपाक येयलो आतां ही जे आमी हांगा पोल्युशन गेल्या सगळें आमचें हेजें कारण कितें फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ काडलो त्या व्हिडिओचेर हांवें एक तांकां बरें सांगलेलें की तुमी अशें करूं नाका म्हणून जातीवादाच्यो झगडी करूं नाका जातीवाद झगडे गेल्या उपरांत आमची गोंयची जी शांतता ती भंग जातली तेन्ना जें कितें आसा तें सारकें करपाचें क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव अशें म्हणपाचें न्हू तर काही लोक आमचे तेन्ना हांव RS आसात कोण आहा ते पूण ती नांव दोगांचे अनिल सामंत आनी अभय सामंत यांच्या दोगांनी म्हाका प्रश्न केले आनी ते डायरेक्ट हांव प्युअर हिंदू म्हाज्या घरान जे सण जाता ते तेंच्या घरान जावचे ना पूण तरी सुद्दां म्हाका तो म्हणटा कितें एकलो म्हणटा अनिल सामंत म्हणटा तो आमचो अर्दो क्रिस्तांव म्हणून ताका सांगलें हांव अर्दो क्रिस्तांव न्हू हांव फूल क्रिस्तांव म्हटलें आतां पूण न्हू म्हणलें बामण तशेंच म्हणलें ताकाय सांगलें जो सामंताकूय सांगलें दुसरो तो अभय सामंताकूय सांगलें तो म्हणटा फूल क्रिस्तांव म्हणून आनी म्हणटा हांव पयशे घेवन उलयलो हांव म्हणटा पयशे दितात आमकां दियात मग तुम्ही पैसे
बेश्टे लोकांची नावाची घाण करू नका. आणि तुम्ही जे राजपूत आणि कोणाक घेऊन जे तुम्ही आहे तर करणी सेना ही सेना हाडून आमच्या गोंयाची शांतता भंग कित्याक करतात. तेन्ना म्हाजें सांगप कितें आसा, हे आयज तो प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जाल्लो आसा, तो आयज कोणाच्या खुस्तार जाल्लो आसा. तर अशें बारीक पळोवंक गेल्यार तर क्रिस्तांव भावांच्या खुस्तार तो सीएम आहा. आनी तुवें हे अशें गोंयांत जर चलयलां जाल्यार गोंय चलतलें की गोंय सत्यास करून उडलाय तूं. तुका जी खुर्ची दिल्या गोंयची ही कित्याक तर गोंया सांबाळपाक न्हय. गोंयान ही करणी सेना हाडून गोंयाचो नाश नपळ करपाक न्हू आनी जातीवाद करपाक न्हू. देवा बद्दल जाती बद्दल हे आजून सांगता. हे जर अशें वाडत जाल्यार प्रमोद सावंत तुकाय म्हारग पडटलें. हे तूं लक्षांत दवर. कित्याक आयज लोक आमचे हिंदू म्हणटू क्रिस्तांव भाव म्हणटू हे आयज ताका एकामेकाच्या मोगान प्रेमान आसात. तेंच्यांनी आज पर्यंत तुमी हिंदू सायडीक सर आम्ही म्हणून क्रिस्तांव तूं सायडीक सर. आमचे अशें पळोवंक गेल्यार आमचे हिंदू लोक सुद्दां आयज ते क्रिस्तांवाच्या भाटांनी आसात, तेंच्या घरांनी रावल्ले आसा, सगळे ते करतात. आनी इतले फाटल्यानी आमच्या ओल्ड गोवाचे त्या बंगल्या खातीर व्हडले व्हडले उपोशनाक लोक बसले, तेचेर तुमकां एक्शन घेवंक जाली ना. आनी हे देवूळ पुर्तुगेज टायमाचे आसतना तो आमचो राजपूत जो येयला ताका म्हाका दिसता गोंयांत 10-20 वर्सां जाली आसतली. पूण त्या गोंयची हिस्ट्री खबर आसा. तो गोंयचे उलयता, तूं कोणी गोंयचे उलोवपी. तूं पयलो गोंयांत पयलीं गोंयकार म्हणून सर्टिफिकेट घे मरे. आमच्या आज्या पणजेंनी सिग्नेचर घेतलेले आसा. पुर्तुगेज येवच्या पयलीं सुद्दां आमी आसले. आमचे आजे पणजे गोंयांत आसले. आमी काल सकाळी 4:30 तेंचें राज्य केलें. आमचें राज्य चालूच आसा. हे म्हणटात गोंयकार, हेका नीज गोंयकार म्हणटात. तुमी काल सकाळी खंयसून तरी येतल्यात, कित्याक येयल्यात गोंयांत, हे जोडूंक येयल्यात गोंयची शांतता भंग करूंक येयले आमी नकळे. पूण हेचेर जाता तितले ताबडतोब एक्शन घेवपाचें कोणी तर गोंयचो सीएम जो आसा. आनी करणी सेनाक लायसन्स कोणी दिलें आनी खंयचे कर्ण सेना म्हणजे कोणी हेका आमी वळखना. राजपूतांक वळखना. अरे गोंयकार जे आमी गोंयकार वळखतात. आयज अनिल केरकर, दुसरो आमचो मांद्रेकार आहा, दुसरो बरळे म्हणून आसा, थोड्यांक खूब नांवांची आसात. पूण ती नांवां हे गोंयकारांची. हे राजपूत बी गोंयकार न्हू. हे फाटल्या दिसांनी खूब जाल्ले भानगडी. शिवसेनाचे शिवाजी पुजा खातीर झगडी जाले. आनी हे कित्याक जालां. शिवाजी आपल्या जाग्यार, देव आपल्या जाग्यार आनी गोंयकार एका जाग्यार. आतां जे आदी जे पयलीं चोरून येयला तशेंच चोरूंक जाय गोंय. हे हांव एक म्हणटू कितें सांगतो न्ही ते गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान हेणी तेचे जात्यातलो बेगेचे बेगीन फाल्यांची सायड एक्सप्रेशन आहा ते स्टॉप करपाचे. पयलीं ओल्ड गोवाचे बंगलो बांदला तेचेर पयलीं आमकां जाय. कित्याक हेच्या पयलीं तो इश्यू घातलेलो आसा. ते मोडपाचें वा कितें करपाचें ते कशें कितें आमकां कळोंक जाय. तेच्या परस मागीर फुडें पळय. पयलीं ते जाल्या शिवाय कांयच करपाचें ना. इतलें आनी मिडियाक देव बरें करूं.